सोदता पयलीं म्हळ्यार वास्कोकार धाडशी सामके धाडशी. आज पावस पडून सुद्दां तेणी टोर्नामेंट ऑर्गनायज केलो. मॅच हाडून तेणी टोर्नामेंट ऑर्गनायज करून कोणाक निराशे दाखयली ना. प्रत्येक जो वाळपयच्यान आनी काणकोणच्यान मनीस येयलो तो निराश जावनाच घर गेलो ना. बरे भशेन खेळोन घर वयता. आज आमी जिखता कोणी जिखता कोणी हारता पूण एक बरो टोर्नामेंट त्या वास्कोकारांनी हाडलो. सगळ्यांक पयलीं थँक्स म्हणटा हांगातल्या चेअरपर्सन, चीफ ऑफिसर तशेंच हांगातले जे स्टाफ जे आसा पळय तेंच्यांनी आमकां हांगा इन्वायट केले आनी आमकां खेळपाची हांगा संदी दिली. त्या बद्दल हांव तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. आमी आमचो एफर्ट जो आसा तो एकटोचो एफर्ट न्हू, हो आमचो सगळ्या टिमीचो एफर्ट आसा. आमी एक्सपेक्टेशन दवरलेलें आमचो टीमचे प्लेयर जे आसा तेंचे सगळ्यांनी कॉन्ट्रिब्युशन बरें केलें आनी आयज आमी हांगा फायनली पावले. आमकां खबर आहा एक टुर्नामेंट ऑर्गनायज करप ही थोडी गोष्ट सादी गोष्ट न्ही, पण हांव थँकफुल्स म्हणटा आमचे परब सर एकावंटंट हांकां की तेंच्यांनी आमकां कोऑपरेट बरें केलें. देव बरें करूं म्हणटा. आमी हांगा फायनल जिखप एक हिस्ट्री कशी की पयलो टुर्नामेंट हांगासर तो वास्को म्युनिसिपालिटीन ऑर्गनायज केलो आनी ती आमी वाळपय म्युनिसिपल कावन्सील जिखले. हे आमकां एक मोठें अभिमान आनी हे आमचें एक हिस्ट्री कशी आमच्या भितर उरली. हांव थँक्स सगळ्यांक म्हणटा जेंच्यांनी हांगासर कोऑपरेट केलें आमकां सगळ्यांक बरें संदी दिली खेळपा बद्दल. देव बरें करूं. तुमकां दिसता की असले टोर्नामेंट जावंक जाय म्हणजे म्युनिसिपालिटी कॉर्डिनेशन बरें जाता, गेमी बरें जाता? खरेंच सर, कित्याक की सदांच आमी ऑफिसान काम करता पण कितें आसता एकामेकाचें कोऑपरेशन जायना. कित्याक हो टुर्नामेंट हांगा ऑर्गनायज करता एकामेकाची वळख जाता. अशेंच आमचे कावन्सिलर जो स्टाफ एकामेकाक मेळटा. हें बरें ऑर्गनायज केलो. मडगांव म्युनिसिपालिटीनूच ऑर्गनायज केल्लो, हांगा तेंच्यांनी ऑर्गनायज केल्लो. फुडें आमी वाळपय म्युनिसिपालिटीनी चिंतलां की आमी असो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करतले आनी अशी सगळ्यांक एक संदी दितली. It was absolutely a lovely experience and I would like to say thank you to Councillor Yatin and Amay Choprekar, even Deepak Naik for trusting me to commentary. As you all know, since last 14 years I'm into the commentary field and such a wonderful tournament with one intention to unite all the municipalities. It's a great concept by this Marmugao Municipal Council, and all the council have worked together as a team, which is absolutely wonderful. And in spite of the climate going against their organization, they have fought really hard and they have even defeated the climate and they have made this tournament successful within a short span of time. That was absolutely wonderful. आमचे कावन्सिलर, आमचे चीफ ऑफिसर, आमचे सगळे स्टाफ जे आसा तेंच्यांनी हांगासर मेहनत घेतली. कित्याक तुमकां खबर आहा रातभर पावस, सकाळचो पावस, हांगासर ग्रावंडार सगळे उदक भरलेले. पूण इतके सगळे आसतना आमचे सगळे स्टाफांनी आपूण स्वताहून ग्रावंडाचेर काम करून उदक काडून सगळी हें करून मेहनत घेवन आयज हो टोर्नामेंट तो सक्सेसफुली तेंच्यांनी घडोवन हाडलो. एक उगडास करता आमचे क्युरेटर, मॅच क्युरेटर बाब राजन नेरुलकर, तेजे जे हांगासर तेजी मेहनत जी आसा तेजे लागून खंय तरी आयज तो टोर्नामेंट कंप्लीट जावपाक पावलो. आमचे हेजे सगळे श्रेय आमचे फूल कावन्सील टिमीक वयता. आमी पयले फावटी सीपीक आमी सांगले अशें आहा म्हणून आनी आमी कावन्सील मिटिंगेन घातले आनी एक आमी बरो टोर्नामेंट घडोवन हाडलो. एक्चुली सकाळी पावस जाल्लो आनी एक्चुली आमी सकाळी हांव आनी आमचो यतीन येयलो सकाळी आनी डिसायड केलें की ऑलमोस्ट आमी पोस्टपोन करपाचें आनी येवन ताका सांगलेलें आयज जो फायनलीक आमचो कोंकणी मॅच येयल्या पळय तो तेजो कॅप्टन म्हाजो फ्रेंड तेणें म्हाका फोन केलो, अरे यो काय, अरे यो रे काय जावपाना. आनी तो येवंक सोदनासलो तो येयलो आनी आयज ताका तेजें श्रेय मेळ्ळें आनी आयज तो फायनलीक पावलो आनी बरी फायनल जाली. आयज इंटर म्युनिसिपालिटी ऑल ओव्हर गोवाची म्युनिसिपालिटी हांगा 13 म्युनिसिपालिटी खेळोन गेले आनी पहिल्यांदा आमी हो टोर्नामेंट घडोवन हाडलो आनी इतलो सक्सेसफूल जालो. काल आमकां मातसो त्रास जालो की रातचो जेन्ना पावस पडलो आनी आमी सगळे मातशे कावन्सिलर टेन्स जाल्ले पावस जातलो काय ना तो. पूण खंय तरी आमी मागीर पीच पासून चेंज केली, मॅट हाडले, ते बसयले आनी हो टोर्नामेंट सुरवात केलो. लेट जालो पूण सगळे एक बरें जालें कित्याक पयल्या टोर्नामेंटाक सगळे 13 म्युनिसिपालिटी येयल्यो. इतले बरें दिसलें कित्याक बाबा आमच्या मिनिस्टरान पासून आमी ताका 9:30चो टायम दिल्लो पूण खंय तरी डिले जालो म्हणून मागीर ताका आमी 12 आपयलो आनी तेणी 12 पासून ना म्हणूंक ना. तो येयलो सगळे कावन्सिलराच्या मदतीन सगळो आमचो स्टाफ, म्युनिसिपालिटी स्टाफ जावं आमचो जी पीच करणारो आमचो राजन नेरुलकर तेणी खूब मदत केली. रातभर तेणी मदत केल्या. आमचे कॉमेंट्री भावान तेंच्यांनी तेंचे हातभार लागले. आमचे 2 एम्पायर पूर्ण म्युनिसिपालिटी सगळे कावन्सिलर जावं लेबर जावं आनी सगळे जाणांनी आयज हें घडोवन हाडलें तेंच्या कुस्ताचेर आमची आयज म्युनिसिपालिटीन पयलेंदा आमकां यश मेळलां.